हॅलो फादर, या जगाच्या जिणेची खाणी. दैजी वर्ल्ड टीव्ही पळयतल्या समेस्त वीक्षकांक नमस्कार. हांव वॉल्टर नंदळीके. हॅलो फादर या जगाच्या जिणेची खाणी या कार्यक्रमाक तुमकां समेस्तांक स्वागत. आज आमच्या संगात आमचेच दियेझीसीचे एक याजक आसात. फाटल्या 21 वर्सांत हांव न्हू ते एक सासेरदोत जावन आसात. प्रस्तुत COODP हांगाचे डिरेक्टर तुमकां कंडी जावन तांची वळख आसा. आनी हाच्या की पयले कोल्लंगणा आनी सुळ्या फिरगजींनी वेगार जावन तांणी तांचो वावर दिला. येया मानदीक बाप विन्सेंट डिसोजा तांच्या याजकी जिणेची काणी तांच्या तावनसो आमी ऐकूया. फादर, कार्यक्रमाक स्वागत. देव बरं करू वाटते. तुम्ही हंगा आमचे लग्गी हंगात आसात. COODP आनी दैजी वर्ल्डाक सड्ड पयस ना आनी शेजारी आनी मंगळूर DSCचे जे एक याजक. बहुशा तुमच्या याजकी जिणेंत हांव आमकां शिकोवंक मस्त आसतालें. पूण त्याच्या की पहिले तुमचो जल्मल्लो गांव आनी तुमचे भुरगेंपण, तुमच्या कुटुंबाची एक मोठी परिचय. म्हजो जल्मल्लो गांव इंदुबेट्टु पुत्तूर इंदुबेट्टु फिरगज बेलतांगडी लागसर नावूर ग्राम असो. आमच्या घरातून फिरगजी एक 3 किलोमीटर सोलची वाट सोलून वेतालो हांव ल्हान आसतना. हांव आमच्या कुटुंबान सोदतो. आम्ही उठू सो जाणां भुरगीं, सोग चेडे, दोगा चेडवां. तुम्ही नंबर 4 ते सेजा घरात आमच्या लागसर असतात. कृषीक भयणीक एकल्या मूड बिद्रे काजार करून दिला आणि एकल्या आरवा बेलतांड तालुका भितर असतात. ओके, मागीर तुमच्या घरा काले कृषी असली की आवय बापाय? आम्ही कृषीक, आता हे कृषी करून असा. खंचे म्हणजे येंगे बातगी रांदोई, मागीर तोट असा, माडिये तोट असा. तसे म्हणजे लहान असताना तोटात मस्त काम केलं. केला भुरग्यापणार मस्त काम केला आणि आवय बापाय राखताले आमका रजेर. बातलोंचे पुरो काम त्याच वेळार दोरचारले. रजेच्या टायमार खेळताले ते काम करता नाही केलचे कृषी बातू आणि मातीयेत आणि पुराणे इलेशे लोळवणू फोडवणू इले इलेशे माती आणि एकल्या उचलावणू ते पुरा कृषी काम करताना एक ते एक स्पोर्ट्स म्हणले बरी बरं कुशेर करताले आम्ही. ओके, बरं. तुमच्या कुटुंबात दुसरे कोणी याजा कसा की नाही? ना, माझ्या कुटुंबात म्हणजे माझ्या आई बापाच्या कुटुंबात ना. पण तुम्ही तुमका याजाक जाऊन प्रेरण कोण? याजाक जाऊक आमकां तेंचे फिरगज विगार फादर लॉरेन्स, आता सरला बेळमान लॉरेन्स गोम्स लॉरेन्स डिसोजा कालातूर फिरगजेंत आसुल्लो. वय हांव ते दळा हायस्कुलांत आसुल्लो. ताचे लागीं लक्षिल्ले साळावळ आसले. देखून तो ट्रान्सफर जावन हेच्या वेळच्या वेळार ताणें म्हाका एप्लिकेशन म्हजे पुरा फॉरवर्ड केल्ले DSCचीक. तो मूळ प्रेरण. वय उपरांतले आमचे सकाळी विगार इंदू भेटायला आमची ल्हान फिरगज सुमारे एक 70 कुटुंबाची. तसे विगर म्हाका प्रेरण आमचे मेन फादर लॉरेन्स म्हणजे ताचे कडेन म्हाका मागीर साळावळ आसले. ओके ओके. तुम्ही कशे म्हणजे एक 10वी जाल्या उपरांत डिसाईड केले की या खंयच्या प्रायर तुमकां याजक जायचे? म्हाका 8वेंत असताना देवपणे शिबीर आसले नारावी. थंयसर फादर स्टॅनी गोवियस तोदळ तो देवपणे केंद्राचो डिरेक्टर. ताचे उलोवप सहायक विगार कितें करता जाल्यार राखण्यार पुरा लेखणां येवन वळणत आसली. धाकटो पदराप कितें करता, सहायक विगार कितें करता म्हणून ताची चरित्रां, तांची ती चरित्रां आनी काणयो आनी गणितां ती पुरा वाचून म्हाका प्रेरण आसतालें. हांव वाचतालो देखून भोशा वाचपा तोणी म्हाका इल्लें प्रेरण मेळ्ळां म्हण येत. आनी ह्या शिबिरांत फादर स्टॅनी गोवेस तवळू दुसऱ्या DSCचे पदराप आपण हाडतालो. युरोपाचे थोडे येताले ते धाड तवळू. देखून त्या वेळार म्हाका त्या शिबिराक त्या शिबिरांत पात्र घेतले वरी. तांचे उलोवणे आनी थंय गेम्स आनी ते पुरा खेळ आनी पंद्याटांनी तांतूं म्हाका खुशी जाताली. पोदां शिकची आणि साळावळ जावची, दुसऱ्या दुसऱ्या पादराबाची सिस्टांची तांचो उद्देश तांणी सांगचे, तांची जिणे प्रेरण मिसांव गांवांची घडितां पुरा सांगतना म्हाका हांव हॉस्टेलांत आसलो. म्हाका एक प्रेरण आसलें पादराब जायचे म्हणटालो. हांव पुरा उरले आसतालें हॉस्टेलाचे हेचेर मरे गुरुबापान म्हण सांगण. मागीर 10वेंत परत्यान येत शिबिराक फादर स्टॅनी गोवेस येतालो. ह्या शिबिराक हांवें पात्र घेतिल्लो. फादर रॉक डिसोजा आतां उडपी डायसन आसा पळय ते तळे असिस्टंट आसले. तशे शिबिरांतून म्हाका प्रेरण लाभले. वय काही दुसरे काही वरती घडीत हांव परत काही माझ्या जिनेंत घडोवं ना. पूण एक प्रेरण या थोड्या संगतीतून म्हाका मेळ्ळें. घरच्यांक पुरा आवय बापायक खुशी झाली तुम्ही? आवय बाबा खुशी झाले. वय तुमच्या डिसिशन वय खुशी झाले. ओके, आणि काही नाम सुरू झाले प्रोसेस 10वी झाल्या उपरांत की नाही? PUC 10वी झाल्या उपरांत हांव PUC ग्लॅड समांत रावतालो. मागीर ओरिएंटेशन सेमिनारींत
कॉलेज एलोशियस कॉलेज रावण हंग बज्जोड़ी रावतले आम्ही गोवळे केंद्र अंत ओके कशी असली सेमिनरीचे जीनी सेमिनरीची जीनी ओरिएंटेशन तवणं फिलॉसॉफी मागीर थिओलॉजी हंगासर म्हाका मस्त काय म्हणतात आमचे टीम वर्क बरे असले म्हणजे नाव मस्त कडा पयताले विन्सी विन्सी म्हणून सुमार जाले आणि आम्ही खाली म्हणजे आविले जॉली टाईप म्हणल्यार कशें उलोवची रीत आणि सोशलायझेशन इलं मिक्स जाता सेड तशें सुमार जाणां पयतालो म्हाका खंय लरी तांचे थोडे ग्रूप उलोवण आसताना हांव विन्सी गे तुजे डे उलोवंक इलेशें तुका लावून आनी अशें बरोबर म्हणजे दीस बरे गेल्यात म्हाका सेमिनारीत म्हाका काय काल फस्ट जाता पूण आय एम रियली द आय वॉज रियली द हॅपियस्ट पोखरी म्हणलं आम्ही इले खेळचे इले सेड बास्केटबॉल वॉलीबॉल अशे खेळांत आमकां टायम आहा इतली तिमीत म्हूण आम्ही मागीर इले सेड खेळटाले आनी लोक फाटल्या बगलांत आनी उणें बॉल एका रुमान दवर न्हू खेळ आसा मागीर लेट इले न्हावण मागीर पुरा उरले कामाकेचे आसले तशें आनी म्हाका खेळटाना इले आविल्लो अशें इल्लें फुडफुडी दिसतालें एक इल्लेशें म्हाका म्हज्या कुसळ आयलें मार घालचें आनी बॉलान तुडूचें वट्र आशिल्लें अशें तमाशे करून आमचे दीस बरे फाशार जाताले बरे जाताले ओके मागीर खंय रिजन्सी रिजन्सी हांवें बिदरांत केली बालकी म्हळ्यार जाग्यार कशी आसली थंय रिजन्सी बरी आसली म्हाका सोडो तूं मार्केटींग मॅनेजर हांव त्या धाडा पुरो वस्तू पुरो हाडूंक आनी सगळे मेंटेनन्स पुरो म्हाका दिताले आनी रांदपाचे आनी उरले जनरल मेंटेनन्स म्हाका आसले आनी हळ्ळेक वेचें आमी बायकर हळ्ळेक वेताले आनी थोडे राव जे आसले हळ्ळेंत थंय बरें जातालें थोडे मीस नातले कडेन भजन आसताले सो तांचे सांगता सगळ्या सांगता बसून भजन करचे तांचे ताळा पुरा ते ताळा मारून भजन सांगचे तर बरें जातले म्हाका उड आसा एक कोर्स रिजन्स एक कोर्स हळ्ळेचो अनुभव मेळ्ळा आनी लास्ट सेंड ऑफ जाताना मस्त हळ्ळेचे पुरो सांगता मेळोन सेंड ऑफ दिलो म्हाका उडो आसा थोडी भुरगीं पुरा रडताली म्हळ्यार आमकां भजनां जावचें पयलें सगळ्या घरा वचून भुरग्यांक आरावन आपोवन हाडूंक व्हडलो जोमत्तू थंय जाता हळ्ळे तो एका घरा तो न्हू आपोवन तांकां पयलीं दोतून शिकोवंक इल्लें भजन दोतून पुरा तशें भुरगीं बारीक क्लोज जालीं म्हजे कडेन देखून येताना हळ्ळेंत पुरा लोकांनी पुरा बारीक बरो विदय दिल्लो आदेश मगलो उडो आसा म्हाका खुशयेन ओके मागीर ताज्या उपरांत रिजन्सी जावन पाटी येवन ताज्या उपरांत कसले प्रोसेस आसता मागीर थिओलॉजी देवशास्त्र चार वर्सां सेमिनारींत मागीर दियाकोन जावन दियाकोन जावन वर्दू दियाकोन म्हाका पुत्तुरान म्हजी हांगा कुंदापुरांत कुंदापुरांत फादर जे बी क्रास्ता लागी जे बी क्रास्तान बरें शिस्तेन पुरो लितुर्जी आनी कशें पुरो तयार करचें इंट्रोडक्शन कशें दिवचें आनी कशें बरें ड्रेस करेक्ट लितुर्जीचे ड्रेस कशें घालिजे कशें उलयचे खंयचे पुरो शब्द आसा जे त्या त्या लितुर्जेच्या संदर्भान बरें ट्रेनींग म्हाका दिला ताणें तशें ताचें सांगता हांव दिया कोण आसलो एक वर्स गे सो चार म्हयने चार म्हयने चार म्हयने मात्र वय कुंदापुरान ओके मागीर ओडदू केदळा कशें संभ्रामो वर्दू तोळ आमची इंदू भेट फिरगस तुका कळीत आसा वल्टी आमची लहान फिरगस ती 71 फिरगस कुटुंबाची तोळ फादर जोसेफ मास्कारण आसालो तो बारी आसाक दाखयतालो ताणें गोवळी मंडळांनी सांगून न्हू फिरगस घरा सांगून वर्दा सावन पयली वर्दू म्हजी ह्या फिरगजन पयलो याजक पयलो याजक देखून बारीक खुशी जाल्यात पयलो याजक म्हणताना बरी तयारी केल्या विगारण बरो बरें मार्गदर्शन दिला मुखेल पण काण गेला आणि आम्ही स्वाकुशेनी थोड्या फ्रेंड्सां सांगता मेळोन थंय हांव हांगा त्रिशूर गेलो वर्दीक म्हज्या क्लासमेटाच्या थंय थोडं डेकोरेशन वावन हाडून आयलां हांवें थोडे डेकोरेशन बरें आयलें थंय मालयेलें डेकोरेशन बरें विशय सो थंयचे थोडे आर्ट बरो हांव ट्रेनार गेल्लो हाडून आयलो हांगा सो म्हाका सुलाभ जालें इल्लेशें गरज मस्त उणो जालो फोटोग्राफी आमचो तो म्हजो 2 वर्सां जुनियर तो फ्री फोटोग्राफी देखून मस्त गरज फुंक्याक जाला तशें म्हजी वर्दू बरी जाल्या लोकांनी सहकार दिला आनी तुमकां वर्दू थंय दिल्ली की न्ही वर्द हांगा सर वय आम्ही सोग जण आमचे बॅच लहान आम्ही जॉईन जाताना मस्त मस्त नाल्या पीयुसी ग्लॅडसम वय मागीर बरे बरे कामार जाता तांचे सांग मस्त नाल्या म्हाका सळावळ आसा फ्रेंडशीप आतां आसा पूण आमी वर्दू मेळताना सोग जण आसले फादर डेनीस फादर जोसेफ रॉड्रिगस डेनीस उडपी डायसंत आसा मरे फादर ऑलविन सराव आमचो नाटक बरयणार फादर ऑलविन सराव डॉक्टर ऑलविन सराव आता तो म्हजो बॅच ओके बरें
तुमका तुमच्या वडदीच्या तुमच्या गांवचे पहिले मीस हिंदू भेटू फिरगाजीन जाता आणि थंयसर कुटुंबाची सगळी आजार आसली वय कुटुंबाची सोयरी थोळ मस्तो वडलो जो मत म्हणून येतो आम्ही सगळ्यांक पहिले हिंदू हा खणतेने पुरा म्हणजे वळख आसली आम्ही आमच्या हळ्ळे ते हिंदू मुस्लिम क्रिस्तांव बारी मोगाण आसा नाव रळ्ळी लहान हळ्ळी झाल्या रे आणि आम्ही क्रिशीक झाल्यावर त्याने शेजारा पुरा कामाक आम्ही आपयताना पहिले आम्ही थंय कामाक येताले आदल बदल म्हणजे भावांनी पुरा तशी आमकां सगळ्यांचे वळख आले त्याने देखून मस्तो हिंदू पुरा आयले मुस्लिम आयले आता जाल्यार हांव तेने येताना सगळे उलोवण पुरो येता हळ्ळेंत सगळ्यांचे वळख आनी म्हजो एड्रेस आनी ते पुरो म्हजे डॉक्युमेंट थोडे थंयत हळ्ळेचे आनी तो घरच्यात एड्रेस आसा तशें आसा म्हाका सगळो तेने वळख आसा बरी आतां कोण आसात हिंदू भेटू घरा म्हज्या भाव आसात म्हजे वड भाव आसात आनी म्हजो ल्हान भाऊ आमच्या मलगड्या घरा आसा सडवत हांव थंयसर थोडे पडले पेरंट्स पेरंट्स सरल्यांत बाब म्हजो वड मेळचे एक 8 महिने आधी सरलो 8 महिने पहिले सरले नातुरलो ताका बारी आशा आसली मस्तो मस्तो मागणे करताले आम्ही सांगात आता नित्याला लागीत आणि मागणे करचे म्हाका सदां हे ऐकतले म्हजो पूत फादराप जाता देवा ताका याजक कर बरो फादराप कर ताणें मागणे करचे ताणें इल्लें तकलें उस्मोड्याचे बिडायले पूण मागणे करता इल्लें हांव आज चड येतालो सो म्हाका ऐकतले निदिलेडे लागीं ताणें मागचें तशें वय तो वर्दू ताका आशा आसली म्हजी वर्दू पळोवन तो ना देवा दिण जालो म्हाका मस्तले बेजार आले म्हळ्यार वर्द आसताना एक याजकाक सांगता आवय बापी आसचे मस्तू मागीर तुमची आवय आवय 2015 सरली सरली ओके ओके फादर तुमकां तुमच्या सेमिनारीच्या जिणेंत थ्रू आवट हांवें आतां तुमकां विचारचें जाल्यार तुमचें मत फर्म आसलें की आसा जाय जशें म्हणून या खंय सरी मोदें कांय डिव्हिएशन जाल्लें आसा की तशें कांय तसलें डिव्हिएशन व्हडलें म्हाका बघना सदर तूं मत केंद्र करता आसले म्हळ्यार म्हाका चड दुसरो चिंतू की ना आसलें वय तशें सदोत मत म्हजी केंद्र करता आसली डिव्हिएशन थोडें व्हडलें सांगचें जालें ना पूण म्हाका सेमिनारी की कंटिन्यू करया तसो लोक क्रिटिकल संदर्भ आसल्या मात्र जायतना म्हळ्यार मात्र आमी एक दुसरे रीत हांव एक दुसरे रीत चिंत म्हणलें हांव तशें चिंतून आसलो ना तर म्हाका डिव्हिएशन जायचें म्हणलें बघूना आनी म्हाका बरें मार्गदर्शन मेळ्ळां कांय म्हणिल्लें ल्हान प्रॉब्लेम्स आयल्या रे जिनेंत बरें मार्गदर्शन मेळ्ळां म्हाका मेळ्ळें पद्रा रिजन्स आसतना बॅप्टिस्ट मॅनेजर्स भोव मोगाळ आनी आतां हांगा आसात ते आमच्या उडपी डायसिजन कलमाडी आसात कलमाडी आसात बारी मोगाळ पद्रा म्हजे रिजंट गायड ते मस्तो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर डायरेक्टर आणि ते म्हाका मार्गदर्शन दिताले आनी म्हाका सांगताले ह्या जग जिनी इतली बरी खंयची आसा दुसरी जिनी आनी म्हाका बाळा म्हणचे बाळा अच्छा की इतले बरी जिनी दुसरी खंयची आसा आनी ताणें म्हाका बायकार फाटल्यान आपोवन व्हरचें ताचे बायक पुरा स्टार्ट कर दिवंक रेडी कर दिवंक हांव ताचे बॅग आनी पुरा काडून ताच्या फाटल्यान हांव हळ्ळे पुरा वेतालो देखून ताणें म्हाका बरें मार्गदर्शन दिलां आनी ती सिस्टर आशिल्ली इमॅक्लोट म्हणून तिणें बरें मार्गदर्शन दिलां म्हाका देखून म्हाका रियकले बरो पदराप जायचे मुखार वसचे म्हणून मार्गदर्शन दिताले देखून म्हाका पाठिंबो बरो आसलो खले तसले दुखाचे घडिताना फादर तुमचें फस्ट अपॉयंटमेंट काजीतोर फस्ट अपॉयंटमेंट जे पांगळा उडपी शंकरपुरा पांगळा फिरगजेंत मोगऱ्यांचो मोगऱ्यांचो गांव बारी परमळ आता परमळ येता मोगऱ्यांचो आणि लोक बारी मोगाळी थंयची तरणाटी भुरगीं 2001 to 2003 2 वर्सां आसलो सडवत आमकां काजीतोरा 2 वर्सां सेवेक धाडटात सुरवातेर कसो आसलो अनुभव तो अणभव बरो आसा बरो आसा आतां म्हजे कडेन साळवळ आसा थोडे फाटी कार्यक्रम आसले म्हाका आपयता आतां येता फिरगजवर कुटुंबावर वचूंक जायना थोडे अप्रूप मोर्नाचे गडीत आसल्या मात येता आतां इल्ले DSAची पयस म्हूण सांग इल्लो पयसो पयस जाला बट गांव बरो लोक बरो तुमचो पाद्रेबा म्हळ्यार बारी मान थंय गौरव कोण विकार असले जेपी ते दाळा फादर विन्सेंट मंतर असलो एक वर्स मागीर अलेक्झांडर लोब आता सरला देवादन तो असलो त्या वेळार म्हळ्यार तुमकां थंयसर तुमच्या पयल्याचो याजाक जाल्ल्या कुडले कितें पुरो शिकोवंक जाय तो पुरो अवकाशांनी करून दिल्लो वय ते दाळा म्हळ्यार फादर अलेक्झांडर लोबो आतां हांव कितें सोशल सर्वीस करता गे तांतू तो बारी PhD जोडलो म्हणून येता ताची जिनीत सोशियल सर्विसाची तो हांगा रुजाय आसतना भुरग्यां पुरा ट्युशन दिवचें ताच्यात करसर तांकां जेवण वाडचें राती बसोवचें तांकां शिकोवचें सकाळीं वेगळी उठोवचें ते पुरा A to Z काम तसो करतालो तशें तेंचं काम थंय
ताने मुंदवरसून वेल्ले आणि ताका हांव एक घट्ट तेंको आसुल्लो, बारी सपोर्ट आसुल्लो. आणि ताका सोड आशा हे पियोचे पिवंडे आसात आणि बेबदे तांकां म्हळ्यार जाय जाय म्हणणी. तांची परिस्थिती तशी तरवटी मार्गार पडताले आणि घरा एक सुरफोणी आसले तसले पुरो आपणाचे काम म्हाका रस्त्या देगिनी आसले हांकां क्रिस्तांव इनवांगे तो काही जात पळय नातलो तसले आपण अन्न थंय पांगळा घरा पदराच्या घरा फोर्टीगो आसा थंय पुरो तांकां बसोवन तांकां इल्लें कावन्सिलींग गायडन्स तेंचे पदराक तांकां उलोवंक मेळटालो बरें जेवण तांकां पुरो. तशें एक हांगा आतां कितें आमी पयशे दिवन थोडे फाटी रिहॅबिलिटेशन सेंटर आसा पळय थंय तांचे फ्री ते पुरो सोशल वर्क. सो थंय तांचे तोंड हांव शिकलां आणि दुर्बळांक घरां बांदून येवची, दुर्बळांक कुमोक करची, तांची भेट करची, तांकां आस्पत्रे व्हरची, ते पुरा काम तेच्या तेळांत बरे फेमस तो. तशें ताचे वटो ते पुरा काम हांव शिकलां. आणि फादर विन्सेंट मंत्रो सांगात ताजे भुरग्यांक कशें बरें शिकोवचें, भुरग्यांक कशें ही गरजे लागीं हाडचें. आल्तार भुरग्यांचे व्हडले जम येता आसले त्या दाळा मस्त भुरगीं येताले आणि फादर विन्सेंट मंत्रो आल्तार भुरग्यांक मस्त एट्रॅक्टीव आणि मस्त तो लागीं ता गोत्ता कशें ताजे उलयचें तरणाट्या लागीं पुरा. तेच्या ताचे तोंड यूथ मिनिस्ट्री आणि भुरग्यां लागीं कशें उलोवचें तशें कुटुंबां सांगात भुरग्यां मुखार कशें संबंध वरचो युथांचे डायरेक्टर जावन विविध देखून दोगां पदरे वतना हांव बरें शिकलां थंय. ओके ओके. दोन वर्सां थंय दोन वर्सां आसलां ताच्या उपरांत काय नाका ताच्या उपरांत उरवा फिरगेचे गायलो लागसर वय पांगडा तरी म्हाका उडो आसा मस्त लोक आयलो म्हाका पावंक थंय तांकां बारी मोग खाजी तर म्हण सांगून तशें हांगा उरवा दोन वर्सां आसलो हांव ताळ्या फादर एंड्रू लुईस आसलो तो एक दोन वर्सां म्हणून हांव दोन वर्सांनी सांगत आसलो बट दोन वर्सांनी तो इल्लो बरो नातलो भलायकी बरी नातली आनी त्या ताळ्या आमचें घर काडताले म्हळ्यार रिपेर नवें घर बांदूंक त्या वेळार म्हाका ही गरजेचें काला आनी वयर रुमांत गेले ही गरजेत साक्रिस्ती आसा पळय ताच्या वयल्या कुशीन आनी एक रूम देखून थंय मस्त भुरगीं येतालीं हे सोणवार आमकां दोतोन भुरग्यां पुरा देखून भुरगीं मस्त एक अर्द वरां पयलें थंय म्हज्या लागीं उलोवं पुरा देखून म्हजो बंगलो थंय आसलो बंगलो म्हळ्यार पदरासो बंगलो म्हणटाले आनी ते दाळा घर ना जाल्यार बरें हॅप्पी आसलो त्या ल्हान जाग्यार मस्त भुरगीं उलोवंक येवचें म्हज्या लागीं दोतोनी पयलें मागीर दोतोनी उपरांत परतून तांकां दोतोनीचे क्लास पुरा खाणूंक आसली. तशें हांव दोन वर्सां सादारण विघर न्ही जाल्यार विघराचें काम पुरो हांव तो करतालो प्लस दोतोन शिकोव येतालो अलोशियसाक बी एस सी भुरग्यांक दोतोन शिकोवचे फ्यूजच्या भुरग्यांक पुरो सगळें काम थंय करणी हांव थंय दोतोन शिकोवचे पुरो काम करतालो थंय दोन वर्सां म्हजी गेल्ली कळोवन कशी जाल्या ताच्या उपरांत कोल्लांगणा गेलो फस्ट विघार जावन विघार जावन फस्ट विघार जावन कोल्लांगणा फिरगाजीच्या विशयान दिले सांगा. कोल्लांगणा त्या दाळा 170 आणि 5 कुटुंबां आसले त्या वेळार ल्हान फिरगज ते दाळा इस्कल बांदायचे म्हणून तांकां आशा आसली फादर ऑझीन बुनयाद घाल्ली म्हळ्यार एल के जी स्टार्ट केल्ली मागीर यू के जी तावण येयत म्हणसर ती हांवें बिल्डअप केली क्लासीस प्रमोट केल्यो आणि बांदप बांदलें वर्स येत बांदप त्या दाळा एक पाद्र्या पालो म्हजो इश्ट आनी ताका एक आशा आसली बरें इस्कल बांदायचें म्हूण देखून आमी थ्रिशूर मुसर गेले बरें मॉडेल इस्कल खंयचें म्हूण पळोवन म्हळ्यार एक बिल्डींग बरें जायचें म्हूण सांगून लोकांक एट्रॅक्शन जायचें म्हूण तशें डॉन बॉस्को इस्कॉलाची मॉडेल इस्कॉला पळोवन वडसयत बांदप थंय बांदलें आनी थोडो कलेक्शनाक आनी हांव गेल्लो दुबय मस्कट पुरा म्हजी चड वळख ना म्हजे फ्रेंड्स थोडे पाप ते म्हज्या पांगळाचे पुरा मस्त ना आसले देखून ताणी वळख सांगून म्हाका हांव ते हळले सो आनी कोल्लांगणा कांय कोणाकी चड वळख ना देखून ताणी म्हाका कुमो केल्ली आनी त्या तोळू ते बांदप बांदयल्लो हांवें आनी तो ताळो मस्त भुरगीं आसली येतांत हांव ट्रान्सफर जावन येताना सुमार 285 भुरगीं कंप्युटर मॉडर्न कंप्युटर कंप्युटर सेंटर थंय पुरो आसले स्टेज कल्चर प्रोग्राम सेपरेट ग्रावंड थंय मस्त काम आनी थंय हांवें केल्लें थंयसर हांवें मेन फोकस दिल्लो फादर अलेक्झांडर लोबोन कितें मीस हांव सुरू केलें पळय तेंच ह्या आमाल्यांक आनी ताच्या दोन भायर येवंक कश जाता पळय तसलें हांव कुमोक करचें थंय दोन कॅम्पां केल्यात डी एडिक्शन कॅम्पां थंय तो हॉलांत तांकां आपोवन हाडचे आपोवन हाडचे व्हडले कश्टाचे काम करता आसा तस जाला की येनात चडव तांकां पयल्यांत तयारय करची पुरा अशें अशें कॅम्प आसा म्हूण सांगून उलोवन भेट करून आनी हांव लोप घालून येतालो आनी घरांतून तांच्या कुटुंबाच्यांक मोण आसलें बरें जायचें म्हूण देखून ती पुरा सांगतना ते म्हाका आशा आसली देखून सुमार घरच्यांक वडिलांक डी एडिक्शन सेंटर थंय आपोवन थंय पुरा हे मिटींग हांवें सुरू केलें आणि ते ए मिटींग हांवें फुडलेंय कंटिन्यू केलें सो ते ए मिटींगाचो प्रभाव आणि हांगा डी एडिक्शन कॅम्प केल्ले वरवीं सुमार जाणांनी
आम्हाला पिऊन असो व्यापार सोडला कम्प्लीट बदलले आता थोड्याने मस्त जागे खाणे आता आणि बरी बरी घरं बांधल्यात ते म्हणतात फादर पोहिले आमची व्याप तर दुसरी चालली आणि आम्ही इन्कम बरं मेळटले बटल दिसताले ते कितल्याले रे आमकां सांगले काम नाही बघताले आता राया बरी हांव येतां राया बरी म्हाका उभे राहून जाता म्हाका आता मान आहा गौरव आसा कम्प्लीट आमच्या घरा संतोष आसा आमकां एक डिग्निटी आयल्या म्हणून आता ते म्हणतात मस्तन वय तशें तें काम हांवें थंय बरें केलें आतां सुळ्ळ्यान ती कंटिन्यू केल्लें हांवें थंयसर कोल्लांगणांत काले ताची मेन जावन कृशी गी कशें केरळाची केरळा थंयसर कृशी आसा आनी पत्राचे काले कल्पणे आसा लॅटरेट स्टोन क्वॅरीज आसा आनी ते काम करूंक येतात बांदपाच्या कामाक मिस्त्री मुस्सन आसा थंय ते पुरो काम आसा मागीर म्हजी एक चिंता पाळ्ळें काले म्हळ्यार पयलींच्या पदरापणे पदावजींनी तांकां मल्लिगे कृशी शिकयल्ली ती हांवें आणखी चड प्रभावीक रितीन तांकां शिकयली म्हाका घास पांगळा फिरगेजेसो आसलो तर थंयसर वचून पुरो बरी बरी झाडां हाडून थंयसर तांकां मल्लिगे कृशी करूंक आणखी चड हांवें चड प्रोत्साह दिले आमची इगर्जेन ती मल्लिगे कृशी केली आणि सुमार जाणां थंय काम दिलें ट्युशन दिलें भुरग्यांक हांगा ताणू खोडियाल ताणू थोडी कुटुंब हॅल्प करताले आमकां आमी एक हप्त्या म्हयने पडी एक हँड वॉलप अशें दिताले ते ह्या भुरग्यांक ट्युशन दिवंक पुरा टिचरांक हॅल्प जातालें प्लस ते ट्युशन जाल्या उपरांत ती मल्लिगे कृशी फुलां बांदूंक ती हॅल्प करताले आतां तिचो फॅमिली हांगा मस्त कॅटरिंग आनी बिजनेस करून बरें बऱ्या फावंडा पावल्या आनी सिटींत आसात आतां तेदा ल्हान इल्लोसो सांबाळ आमचो म्हाका उडो आसा ल्हान सांबाळ आमकां दिवंक जालो आमी तांकां पूण आज ती बरीं जाल्यात हांगा येवन मायग्रेशन जावन हांगा ती बऱ्या उद्यार आसात आनी बरें काम करना तांचे कुटुंब थंयसर कृशी हांवें चड उत्तेजन दिलें मल्लिगे कृशी देखून कितें जालें एका कुशीन ते दाळा आम्हाला व्यापार पुरो आसा जाल्यार हांव तिल्लो मुनाफा मेळटा जाल्यार कृशी पॅरेलल हांवें एक आनी एक तांकां उद्योग दिलो पळया तांकां फुडाराक देखून तांणी ती कृशी आरंभ केली अभिवृद्धी केली आनी हेर कुटुंबाच्यांक शिकयली देखून आतां दोग जाण थंय तान मल्लिगे कळ्ळे हांगा हाडटात खोडयाळ ओई मार्केटीक सदां येवन आसात डेली फुलां हाडून येतात म्हाका ते कुशी पळय तांकां अभिवृद्धी जाल्या थंय पयशे मेळना सोमा हांगा मार्केटींग बऱ्या देखून हाडून येतात आनी ते आम्हाला पिवन सोडले बरें जाल्यात थोडे फाटी आयल्यात पुरो 100% रिजल्ट जायना ते म्हळ्यार कशी आमी कंटिन्यू करतात चेरोंदून आसा कोल्लंगण केरळा राज्यात मलयाळम शिकला मलयाळम हांव शिकला मलयाळम शिकले रे म्हाका मस्त बरेपण बघला हांव घरा घरा वचून भुरग्यांक आपण हाडच्याक घरा घरा तांच्या भाशेन उलयतालो आणि क्रिसमस घरा घरा आम्ही मोबाईल शो करताले आमची भुरगीं आनी आमच्या स्कूल बसान सगळ्या भुरग्यांक आपण हाडचे सांताक्लॉज क्रिसमस प्रोग्राम सगळ्यांच्या घरा आनी मेन रोडार जंक्शनार प्रोग्राम हा करची देखून कोल्लंगणा जाग्याचें नांव तांकां फेमस जालें देखून मस्तन इस्काला येवंक सुरू जालीं भुरगीं आनी इफ्तार कुटो तोड म्हाका सुमार कसरो टावनांनी सुमार कडेन आपण व्हरताले ते बरी एक कम्युनल हार्मोनी आतां उडास काडटात उडास काडटात सगळे समुदायाक सगळे सांगता हाडून भौशा आयच्या काळार एक बरो संदेश आनी भारी गरजेचें कित्याक म्हळ्यार सगळे समुदाय सांगता आमी मिक्स जावचे आनी तांकां सांगता वरची बारी व्हडली गजाल सो 7 वर्सां तुमी थंय आसले 7 वर्सां ओवरऑल तुमी एक बरो अनुभव थंय बरो अनुभव आसा वय ओके तें जाल्ल्या उपरांत सुळ्ळ्या वेतात मागीर सुळ्ळ्या फिरगेजे गेलो थंय कशें आसलें सुळ्ळ्या फिरगेज आनी की कुटुंबां उणी थंय आनी हांगासर कासरोड तावण तूं सुडमार पयलें सुमार 50-60 वर्सां आदीं थंयसर कृशी करूं म्हूण आपोवन हाडली कुटुंबां स्थळांतर जाल्ली कुटुंबां थंयसर कासरोडच्यांची मुस्सनाची वळख तांकां आसा सयरी ती देखून म्हाका आणखी सुलभ जालें हांगाची सयरी थंय आसात म्हणटाना एकामेका साळवळ चड आशिल्ली थंयसर इस्कल बरें आसा इस्कल फदा वल्ली काटी पडला आसलो पळय तो फादर वल्ली सोरलो रिसेंटली ताणें थंय बारीक बरें करून बिल्डअप केलें बरें सिस्टम केलें आनी फादर एली आसान थंयच्या थोडच्या परिस्थितीन 2000 वर्सा 2000 वर्सा जेजू क्रिस्तें ते जुबलेवा वर्सा ताणें थंय इस्कल बांदयल्लें आनी तें बांदयल्ले वरवीं आसा पळय थंय सुळ्ळ्याक एक विशेश नांव आसा सगळ्या तालुकांत केवीजीची पुरो इस्कल आसल्या रे कुरुंजी वेंकटरमण गौडा तांचे पुरो CBSE व्हडली इस्कल आसल्या रे तांची सगळीं भुरगीं येवची हांगा सेंट जोसेफ आणि थंय टाउनची पुरा देखून ते हांवें बरें अपग्रेडेशन केलें ताका नवे बांदप आनी पुरो फेसिलिटी कितें पुरो लेटेस्ट सवलत जाय पळय आनी पेरंट्स सांगता पेरंट्स हांव स्पोर्ट्स दवरले पुरो पेरंट्सांक देखून ताचे वरी घालें जालें साळावळ चड घरा पावली ती इस्कल घरा म्हणलें बरी
स्कूल एट होम म्हणले बरी तसे एक संपर्क दौरलो आणि बारी पीटी कमिटी बरी असले देखून मस्त भुरगे वर्ष वर्ष सोडताले आणि माका ऍडमिशन टायमार बारी कष्ट जाताले सोडवत सोडवत याच्या माध्यमी हांव ते असं झाल्यार ते ना म्हणले बरीत सांगचे आसले आणि जानेवारीत सुरू करचे पुरे ऍडमिशन ना जाल्यार मागीर कष्ट जाता तशें ते इस्कॉलाची म्हणजे इस्कॉलावरून आमचे इगर्जे बरें नाव आयिल्लें आणि सरकारातून आमकां कुमोक मेळ्ळ्या थंयसर थोडी अभिवृद्धी कर न सात वर्सां ते म्हजी कंप्लीट सात वर्सां जावन मागीर हांव सी ओ डी पे गेलो. ओके आणि सुळ्ळ्यांत लोक तुमचो अनुभव काही तशें कशें आसले सुळ्ळ्या येते ते कल्लांगणाची परिस्थिती बरी सगळं सांगता धर्मा सांगता बारी खाले म्हणतात मिस लोणी म्हणजे बरी आली आणि सुळ्ळ्या टाऊन ने टाऊन देखून तांची कार्यक्रम जाऊन असतात थंय हिंदूंची मुस्लिमांची राज्य की ते पुरा हर एक प्रोग्राम पळयताले आम्ही वेचे आसले आम्ही वेचे आसले म्हणजे एकदा मेन नाव असतले सोडव कार्यक्रम वेचे आसले देखून तांकां ते पुरा बारी खुशी देखून काले म्हणून प्रॉब्लेम असल्यार आमच्या लागी आमचे टीम म्हणले बरे आसले ते दुसऱ्या वर्षा धर्माचे आम्ही सोडवत वेदीर आम्ही तसे एक वेदी वांटून घेतले हांव. ओके आणि हांगा सी ओ डी पी केदा लायला तुम्ही 2019 म्हणजे ट्रान्सफर 2019 झाले होय ताच्या उपरांत हांव सी ओ डी पी गेलो दोन वर्सां हांव डेजिग्नेट आसलो इतले तरबेती काणी घेवंक म्हळ्यार सोशल सर्वीस म्हणटा आमी तरबेती काणीचे पडटा आमचे गोवळे कार्यक्रम इगर्जेचे दुसरे हांगासर इल्लोसो वावर दुसरो दोन वर्सां एक्टिविटी मस्त उणे आसले बिकॉज ऑफ कोरोना. वय वय करेक्ट त्या संदर्भात सड्ड इल्लेशे हांगाचे भितरले ऑफिस वर्क ऑफिसांत कशें काम करचे ते पुरा इल्लेशे हांव शिकलो. आतां सी ओ डी पी म्हळ्यार कितें आनी जबाबदारी कसली ताजे विशयान इल्लें सांगा. वॉल्टी सर आता सी ओ डी पी म्हणजे आमच्या मंगळूर डी एस एसचो समाज सेवा अधिकृत समाज सेवा संस्थो डी एस एसचो 16 एप्रिल 1974 वो संस्थो आरंभ झालो अधिकृत रितीन सोसायटी ॲक्टा प्रकार रजिस्टर झालो हाचे मुळावे काम जात कांत लेखीन असताना सगळ्या धर्माच्या दुर्बळ्यांक एक सशक्तीकरण म्हणटा आम्ही तांच्याच पायांत रावंक आर्थिक सामाजिक रितीन तांच्याच पायांत रावंक आम्ही तांकां तरबेती दिवची जागृती दिवची आणि तांच्या हक्का खातीर समुदाय जावन वावर करूंक आम्ही तांकां प्रेरणा दिवचे त्या दिशेन आमकां 1997 ताच्या पहिल्यांदा ग्रुप सेल्फ हेल्प ग्रुप आसले ताच्या उपरांत चड बळ अधीक झाले आता आमचे लागी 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 475 स्वासय संघ आसात सुमारे 5000 मेंबर्स आसात दुसऱ्या दुसऱ्या तालुक्यांनी असतात देखून आमकां तांच्या मुखांतर त्या त्या तालुक्यांत काम करूंक पंचायत हर एक धर्माचे असतात हर एक धर्माचे असतात सेल्फ हेल्प ग्रुप म्हणतात पळय स्वासय संघ म्हणटात ताका सुमार एक 10 संघ कुठसून एक महासंघ जाता ते कुठसून ओक्कुटा जाता तालुको ओक्कुटा एक 2-3 तालुको ओट्टू कुठसून जिल्हा ओक्कुटा जाता तसे आमचे सहजवाना जिल्हा ओक्कुटा असा हांगा दक्षिण कन्नडांत स्पंदन ओक्कुटा म्हणून कासरगोडांत असा वय फेडरेशन डिस्ट्रिक्ट फेडरेशन आणि ते कसे वर्क जाता फादर ते म्हणजे त्यांच्या ग्रामपंचायत लेवलार खं खं पळय ते ग्रुप असतात पळय ते सांगता मेळून आमचे सोशल वर्कर ते येतात तांकां तरबेती दितात पंचायत लेवलार आणि गव्हर्नमेंट लेवलार खंयची स्कीम असल्यार त्या स्किमा विशीं तांकां जागृती दितात मग ती स्किमां मेळचे बरी ते लिडरशीप थंय ते उपजवचे बरी आमची सेल्फ हेल्प ग्रुपाची सोशल सर्वीस ॲनिमेटर असतात पळय आमची स्टाफां ती तांकां तरबेती दितात देखून आमचे तावन कितें पळय इल्लो उपयोग तांकां आसा लोन दिवचे मागीर आमचे तावन काय म्हणजे चॅरिटी तांकां दिवचे जाल्यार दिता पण ताच्या की दोडते अति दोड्या रितीन तांणी सरकाराची स्किमां योजना तांणी आपणावंक आसात आनी तांणी रिपोर्ट दिवंक आसात आमच्या स्टाफाच्यांनी म्हयन्यांत कितले कितले स्किम तांणी लोकांक सांगल्यात स्वासय संघाक आणि कितल्या जणांनी तसो फायदो जोडला नारेगा स्किम जावं पुरो मागीर तांचे बिल्डींग वर्कर्स स्किम आसा फार्मर्स कृषी सन्मान निधी आपले असे पुरा स्कीम असची आयुष्यमान कार्डची लेबर कार्ड असे परत खंयचे खंयच्या स्किमांत कितें कितें ताणें आपणायला पळय ते आमकां ताणें फिगर्स दिवंकात इतले कितले पयशे कितल्या संघातांनी संघाच्यांनी आपणायल्यात म्हणून ह्या दिशेन मस्त वावर जावंक पावना वय जागृती दिल्या रे तांच्या फाटल्यान रावण तांकां ती आपणावचे बरी करीचे जाल्यार आणखी लिडर्स आमी उपजवूंक जाय देखून आमी सांगचे आमच्या स्टाफाक आमी केवळ जागृत दिल्या पावना आणि आमी जाऊन उलोवचे आणि चड तांकां शिकयचे तांकां लिडर करीचे म्हणचे हांवें. करेक्ट करेक्ट आतां एक स्वासहाय संघ अशें प्लस आमचे आदिवासी उद्यमी मायकल डिसोजाच्यान तूं एज्युकेरांत सी ओ डी पीन मुखेलपण काण गेल्लें आसा आनी तांतूं मोस्ट
भुरग्यांक शिकोवंक हेल्प जाल्लें आसा. पूण खंयच्या कारणा खातीर इल्ली डिसअपॉयंटमेंट जाल्लें आसा, कित्याक म्हळ्यार कोणें लोन काडून घेता थोड्यांनी पाटी भरूं ना म्हणलो अपवाद आसा. पूण आतां प्रस्तुत एज्युकेर आसा की डिस्ट्रिब्युशन, ताजें कालें स्टेटस? आमचे एज्युकेर आराम जावन येदोळ म्हणसर सुमार 3000 भुरग्यांक मायकल सरान ताणे कुमो केल्या, ताच्या एज्युकेर ट्रस्टा तोंड कुमो केल्या. आनी सुमार जणांक आदार जाला तो, मोस्तना दुर्बळ्यांक आदार जाला ताणें सांगुल्लो आसा. आनी बऱ्या बऱ्या कामारी आसात थोडीं. आनी आमकां ह्या दिसांनी प्रॉम्प्टली विगारा मुखांतर, विगाराचो सपोर्ट बरो आहा फिरगजांनी, तांचे मुखांतर आनी आमचे टिमी, आमच्या सीओडीपी टीम आसा आनी थोडे वॉलंटियर्स आसात ह्या खातीर काम करचे, ते वचून फिरगजांक कॉन्टेक्ट करना आसात उपाध्यक्षां परा. देखून प्रस्तुत आतां रिकवरी जावन आसा, बरी रिकवरी जावन आसा. आनी म्हयन्या म्हयन्या रिकवरी आमी करता, 2 म्हयने रिकवरी जाले आमी ते पयशे पाटी दिता. रिकवरी स्टार्ट जाल्या. जर तर रिकवरी बरी आसा जाल्यार खंडीत हे प्रोजेक्ट मुखार सून वयतले, कित्याक म्हणल्यार आमच्या समुदायाक बारी गरजेची. वय आनी आमी चड आनी चड तांकां इल्लेशे प्रेरणा दिवचे पडटा घरा घरा. म्हाका फोन करता कितले बिझी आले रे, ह्या विशयांत कोणें फोन केल्या रे एज्युकेरा विशयांत रिकवरीचे, मागीर दिता फाटी बरें करून आयकोवचे, मागीर तांकां सांगचे क्लियर सांगचे दिवचे ते पयशे दिवचे, कित्याक म्हळ्यार वाड दिवंक ना तुमकां. आनी इतले वर्सां 500 वर्सां वाड नासतना वगोस रावचो एक दाणी एक सिस्टम खंय ना, बँकां तुमकां दिसा दिसा वाड घालतात. देखून ते दिया म्हणचे ना जाल्यार तुम्ही हांगा येया ऑफिसार म्हणून सांगा तुमचे कश्ट काले म्हणून ते सांगचे. थोडे फावटी हांवें गेला इगर्जे वचून हांवें त्या सगळ्या रिकवरी कोण परत बाकी आहा पळय, हांव स्टीवन सर मागीर एन्ड्री सर आमी परत वचून उलोवन आयल्या. आनी थोडे फावटी आमचे पुरो निर्धार बरयल्यात, आनी सांगले निर्धार आमी बरोवन काडल्यात रिकवरी जावचे वरी पळयलां. थोडे 2-3 कडेन इल्लेशे चॅलेंजींग आनी रिकवरी करतलां इल्लेशे आयकूंक मेळ्ळां. आमचे ते वाज बी ते आमच्या सिस्टमांत मात न्ही बँक आनी जाल्यार अरे कडेन चॅलेंजीस आसा म्हणून बघता ना. तर 99% ह्या दिसांनी बरो सपोर्ट आहा, प्रोत्साह आसा आनी पाद्र्या मस्तो आसत काणयतात. बॉटम लाईन काळें म्हणल्यार कोणें लोन काढून कोण शिकला ताणें पाटी दिल्ल्यान अनेक भुरग्यांक ते हेल्प जाता. लोन फाटी दिल्ल्यान वाड अशें डोनेशन एक्स्ट्रा दिनात, पूण लोन फाटी दिल्ल्यान त्या पयशांनी अनेक भुरग्यांक शिकोवंक. देखून आमकां मायकल सर फाटी दिवन आसा म्हणल्यार लोन परत्यान परत्यान दिवन आसा. आनी रिकवरी रेट आतां 85-90% आसा जावन आसा. वय ओके बरें. आतां सीओडीपीक म्हाका दिसता 50 वर्सां लागतात गे. 50 वर्सां जातात, आरंभ जालो 49 इयर्स कंप्लीट जाले 16 एप्रील 2023. आमचे मेन आतां चिंता दुर्बळ्यांक एक एटलिस्ट कनिश्ट आंदोलन रितीर आमी घेतला हे 50 घरां म्हणून बांदून दिवचे योजना आसा. ह्या दिशेन आमी तुमचे लागी आयला, तुमचे तो आमकां बरो सपोर्ट मेळ्ळा दैजी कुटुंबाता म्हणून आनी तो आमकां मस्त उपकारा पडला. ओके तशें मुखल्या दिसांनी एक 50 घरां पंचायत एक व्हडली जबाबदारी न्ही, व्हडली जबाबदारी आसा सर तांतू. आणि ते 1 वर्सान कंप्लीट जायचे की कसे? 1 वर्सांनी जायचे म्हणून आशा आसा. आराम करता आमी आता एप्रिल एंड तावण पुरा अर्ज आमी परिशीलन करता आणि तांतू आमकां मायकल सरानंदानीन आमकां 20% दिता म्हणा. 20% तो व्हडलो एक उपकार, व्हडली गजल ती. कशें पळय आमच्या सीओडीपीच्या पुरो कार्यक्रम म्हणजे तांचो हात आसा, तांचो सपोर्ट आसा आनी मौन पोणी म्हणले बरे ते कुमो कर तांकां मस्तो एक काळजी आसा, एक हुस्को आसा क्रिस्तांव समुदाय असो स्पेशली ताणें गांवांत दिवचे शिकपा विशयांत भुरग्यांनी मुखार येचे म्हणून आनी भुरग्यांक बरो मनोभाव आसचे म्हणून आमचे चिंता तांणी एक उपकार म्हण दाखयचे तोळ तोळ ह्या विशयांत तांकां एक हुस्को आसचे, कित्याक म्हणल्यार कोण दिता म्हळें कळचे. आजकाल असले सुलाबेची रीत खंय ना. बरें फादर, आतां एक याजाक म्हळ्यार तांच्या अनुभवांत बरें वायट सुख संतोश दूख पुरा समान जावन काडून घेतात. तुमच्या याजाकी जिणेंत तुमकां मस्त बेजार भोगले आसा की या मस्त खुशी जाल्लें कितें वांटून घेवंक आशेतात गी? सोडवत म्हाका बेजाराचे घडीत आसचे भारी उणी. आतां आमच्या जिणेंत कितें म्हळ्यार आमी एक सेवा दिवचे याजाक न्ही गे, सेवा दिताना सकाळी ती मानून घेवन उपकारी म्हणून दवरतात म्हणून सांगूंक जायना. आनी ते आमी अपेक्षी नजो कित्याक कोत्ताय तांकां कुटुंबाची परिस्थिती आसा, कुटुंबाची समस्या आसात. आमचें काम कर म्हळ्यार उपकार करून तुवें बरें करनस वेचें, थोड्या थोडे दुखोव पुरो या बरें करच्या ह्या वावरांत. पूण म्हजी एक काले एक हवीस म्हळ्यार सेवा दिवचें. कोण काले आपयल्यार गरजेक म्हजी गरज म्हणून तांकां भोगता वेचें,
कुमसारा जाऊं परो, मिसा जाऊं परो, नोवेना जाऊं परो, खंय सरी थोडे सडन दुसरे दिसा पोवचे आसा म्हाका. फ्री जाला हांव येता म्हणटा. हांव म्हणलें बारी उणें ना म्हणची भास इल्लीशी म्हाका कश्ट. म्हाका ताणें सांगलाय तूं येयले णव म्हणो शिकयचें म्हणून. तें णव म्हणचें म्हाका इल्लें कश्ट जाता. बरें, आतां कार्यक्रमाच्या अकरेक मुखार येजाक जावंक आसच्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबाक कसलो संदेश दिवंक आशिल्लो? हांवें कसलो संदेश दिवया कितें? फस्ट ऑफ ऑल म्हज्या कुटुंबांत अणतो सिस्टरां या पात्रांव जायना सांगणूच आसता. तोळ तोळ सांगचें आमचें काम बी ओंपूण देशें म्हणटात पळय. थोडे मेरेर पडटा आनी खंय खंय वाऱ्यार पडटा. पूण म्हाका मस्त अशें आसा आमच्या कुटुंबांत हांव न्ही कोण पुणी सिस्टर या पात्रांव जायचें म्हणून. आनी हांव इगर्जे येताना आलतार बुग्या लागीं तूं पात्रांव जाताय न्ही पात्रांव जायचें तुवें आतां जोड पेसांव दिता म्हणचें. आनी पात्रांव जायचें म्हणचें सुमार जाणां सांगलां पात्रांव जाया म्हणून जाय जाता म्हणटात थोडे. आनी आमचे हिंदू भेट फिरगेजेच्या आमची लहान फिरगेज जाल्यार सुमार जाण पात्रांव जाल्यात आनी सेमिनार्स येवणूच आसतात तरबेतेक. देखून आमच्या फिरगेजेचो म्हाका बरी अभिप्राय आसा आनी गेल्ल्या फिरगेजांनी हांवें सांगचें आसा पात्रांव जाय जेवण. आनी पात्रांव सेमिनार्स खंय मेळ्ळा तांचे डेवलप बरें सोड उलोवचें हांवें बरें मोग आनी शिवडी पी कोण येयलो तांकां बरें कर ट्रीट करचें सत्कार करचो तशें. देखून पाद्र्याप गरज म्हूण म्हाका भोगता आनी सिस्टरांची आनी चड गरज म्हूण भोगता आमच्या पोवी सभेक आनी समाजे. कित्याक म्हळ्यार सेवा करच्याक तांणी यकीनपणान समर्पणान ती जी येतात न्ही. कितें काले चॅलेंज आसा जिनयेंत ह्या एका सेवेच्याच उद्देशा खातीर तांचे जिनी समर्पितात पळया. आमकां तसले आतां जाय पडटात ना जाल्यार पूर आतां म्हणचे सर्वीस बट पेमेंट म्हणले चिंता भासात. पेमेंट नासतना जीव साध्य ना बट ही एक सर्वीस दिवचे सर्विसा खातीर आनी आमच्या जेजूच्या मिसांवा खातीर आमकां फादर्याप सिस्टम जायत. आनी आमची दिसेची ती ग्रेस्त जाल्या त्या खातीर देखून आमच्या दिसेची चड गुमाण आसा मस्त लोकां तोंड गामाण चड दितात. त्या खातीर हांवें म्हणजे पात्रांव जातले आनी पयल्यांत आसाक दाखोवंक जाय आनी आसाक तो कोणाक आसा पळोवन आमी सुक्त व्यक्तीक आमी इल्लें मार्गदर्शन दिवंक जाय ना तर जायना. कित्याक म्हळ्यार आमी तो पात्रांव आनी सिस्टांनी तांकां इल्लेशें फोकस दिना जाल्यार जावं परत तांच्या शिकपा विशयांत तांकां आर्थीक रितीन कश्ट आले इल्लें शिकूंक मोग करून आनी तांकां सामग्र रितीन आमी कांय सुरूतावणूच उमेद दिल्यार हायस्कूला तावणूत भोवशा पात्रांव जावंक आसक्त आसत आसक्त म्हूण बघचें. आनी आमचे तावणी तांकां भोगोवचें आमकां पळोवन कोणी एक आदर्श जाय आदर्श जायचे भाई. बरें फादर, आनीक 21 इयर्स जाले न्ही तुमकां कंप्लीट जाली आनीक सोलोन वेशी वाट तुमचें कितें ती सपनां आसात एक धार्मीक जावन ती सगळीं जारी जावन दित आनी बरी भलायकी तुमकां देव दिवं दी. आनी तुमी हांगासर येवन तुमचो अनुभव आमच्या संगता वांटून घेतल्याक आनी विशेष जावन COD विशयान सद माहिती दिल्याक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी विशेष जावन 50 घरां तुमचे मुखले आनी रिपेरी म्हणून एक दोन अर्ज्यो आपयल्या दर एका फिरगेचे हांव न्हू कनिश्ट दोन अर्ज्यो. सो घरां रिपेरी करचें म्हणटा आमकां सुमार 2,80,000,000 लागीं बजेट जाता. तातूंत लागीं आमकां 1.5 crore बजेट आसल्यार आनी 1 crore चिल्लार आमकां पयशे जायचे कंडी जावन आमच्या समाजाच्या COD मुस्ताना गोत्त आसा. COD तांणी आदार काण गेली कुंभ काण गेली मुस्ताना आसात. हांव चिंता तुमच्या प्रोत्साहन आनी अशेंत COD योजना आसा म्हण आनी चड आमी एकामेका म्हायती दिल्यार मस्त लोक कुंभ करीतून म्हाका भोगता. कित्याक म्हळ्यार आमकां DSA योजना आमच्या बिसयबा मस्त अशें आसा ह्या योजना विशयांत खुद्द आसक तो काण घेता आणी देखून ताका दुर्बळ्यां सो मस्त हुस्को दुर्बळ्यां घरां जायचे रिपेरी जायचे म्हणटाना ताणेंच स्वंत इंट्रस्ट काण गेला. देखून आमच्या गव्हर्निंग बोर्डाच्या आदारान आनी बिस्पाच्या मार्गदर्शनान हांव चिंता एक आंदोलन जावन मुंदवरसून वरची आशा आसा. केवळ 50 घरां बांदून ओगत रावचें न्ही या 100 घरां रिपेरी करून ओगत रावचें न्ही वय बरी सेवा मुखार शिकतली मुखार वतली म्हणजे म्हजी आशा. ओके बरें, आमच्या विक्षकांक देश विदेशांत पळोवन आसच्या कोणायकी COD रीच आवट जावंक जायचे जाल्यार तांणी कंडी जावन कॉन्टेक्ट करयत. तांचे ऑफीस हांगात आसा आनी तुमच्या स्क्रीनार तांचे एक नंबर आमी घालता तुमी तांकां डायरेक्ट तुमी कॉन्टेक्ट करयत. देव बरें करूं फादर तुमच्या मुखल्या सर मिसांवाक बरें म्हाका. मोगाच्या विक्षकानो येदोळ पर्यंत हॅलो फादर कार्यक्रमांत मनादीक बापू विन्सेंट डिसोजा COD हाचे डिरेक्टर आमच्या संगात उलयले. तांच्या येजाकी जिणेची काणी सांगली. येवच्या हप्त्यांत आनी एका येजाका संगात आमची आनी तुमची भेट जातली. पळयत रावा दायजी वर्ल्ड 24/7. नमस्कार. हॅलो फादर येजाकाच्या जिणेची खाणी.